गुड मॉर्निंग आय टू फॅमिली. आय होप तुम्ही सगळे बरे आहे अँड वेलकम बॅक टू आवर चॅनल. आणि आम्हीचे बरे आहे बरे जाले ॲक्च्युली तुमकां बरं आसलोलें हांव आनी बाबा दोगांनी बन आसलो म्हण जे येता म्हणजे पात्र दोगांनी बन आसलोले आनी आतां बरें जालें तेगेली तोंडी गेल्या आनी मुगेली तोंडी आनी जोर बीन गेलो ताका मातशें अशें करून केन्ना केन्ना खोगली मारता अशें पात्र जांभूळ काडीत आनी जे गेलो ओके. आनी जाय म्हळ्यार चल दादा ताका होकत ना दादा दादा हायज सन व्लॉगिंग करता म्हण काल एक्चुली काल करपाक लागलो 2 दिसां मातशें घराक गेलोली सॅटर्डे संडे हॉलिडे आलो न्हू सगळ्यांक सो ताका लागून आनी एक्चुअली कितें करून आतां कोणाचें चडटो चयता चेडो ओके. सो हेंचें आतां गलू चोडल्याचें तो चोडटा म्हण गलू चोडलेली 9:30 जाल्यार ब्रेकफास्ट बी जालो आमगे येदोळ आनी आमी थिंगा मातशें तेका घेवन खेळटाले बसून टॉयज बी तुमकां दिश्टी पडटा आसता हाडलें गलुगे केस वयता हे दिसांनी भरपूर सामकें आनी दिसा आमकां 10 पाट सांग आनी मोप मारूंक पडटा कितें आसा वर्सा एक टायम वयता येता गेले ए गलू वडा बंडूश वडा पण आतां ताका वयर चडपा जाय तें चडलें म्हूण आतां ताका तो बेजार जाता आनी तेणें आतां कितें केलें तें तुमकां दाखयता हांव मुतूश कूड डॅड रे डॅड सगळे भायर थिंगसान शोरूम आसा आपल्या कपडे हाडले न्ही थिंग मला हेचोय तुमकां कितें कोण हाड मला येता थिंगसान आनी हेंचें तें थिंग मला आमगे चेकरा वस्तू आसा हें तें टिफिनूय तेंगा तेणें हाड मला थिंगसान काडला आनी वॉट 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 सो आमगे घराचें मातशें मेस आसा सगळें ओके. सो भुरगीं आसलो कडेन जाता न्हू तें तुमकांय खबर आहा कोणागे ल्हान भुरगीं आहाय ती तेश कोन्न जाता म्हण सो कोण जज करता म्हाका तुमकांय कोणूय म्हाका जाल्यार हांव पयलीं एक्चुली चिंत्तालें तुमी आनी कितें चिंतो काय म्हण म्हगे घर सदां मेस आसता बट ना मागीर आसूं कितें करया न्हू बाबा बरें खूब करूंक पडटा न्हू तें खंयचो आतां कितें कोण घालाचें वयर चलताचो चेडो तेंय चोडलें घालू दोगांनी चल बाय आनी कितू वयर चोडटा तितू कितूश हाय शे गुड मॉर्निंग एवरीवन शे गुड मॉर्निंग एवरीवन किशी घेऊ अरे गुड बॉय चोयचो फोटो ला बेबी. आनी लंचा हांवें ऑलरेडी रेडी केला नुस्तें आहलोलें कितें लेपो आहलोल्यो त्यो पांय भितर आसता लेपो आहलोल्यो त्यो कारण मातशें क्लीन केलें कितें हांवें पयर कांय नासतना तशें दवरल्यो त्यो आनी ते क्लीन केले कडी करपाक कडी म्हळ्यार बेश्टें ते जिरे मिरे कोताय न्हू तशें करून लेपाचें बेश्टें तें वांटून दवरलां सद्या आतां आनी फ्राय करपाकूय काडलें कित्याक तें कांय हें करूं मेळना न्हू उब मारपा मेळना बेश्टें उकडटा एके पाटी बाबाक आनी सद्दां तेका फ्राय बीन दिना कित्याक डेली फ्राय बंद न्हू आनी तेका नुस्तें जाय नुस्तें काडटा गेलो मागीर तेशें करून चिकन बीन चड वचना तो नुस्तें आनी बॉयल्ड एग बीन तशें करून खाता वडा पण तेका लागून हांवें तेका आतां लेपो ते फ्राय करपाक दवरलो हाय आनी मागीर मेळटा तुमकां दाखयता ओके. जाता तें आमगेलो आयचो दीस. सो फ्रेंड्स हांवें आतां रांदपा वयता मातशें बाबा फुड्यान हेळ्ळें आतां आनी रांदपा वयता कडी कोता आनी रांदपा म्हळ्यार चड अशें कांय ना आयज भाजी बी कांय करना सो कडी ती करपाक वता आनी बेश्टें जिरे मिरे आहा तें बेश्टें तें फकत तुमी करलो अशें सोडो जाय तें चेड्याक तें कोता आनी रायस म्हण तूं रायस कुकरान जाता सॉक्स कितें आवले केलें रे पुतू एंड येस आनी चेडो कितें करून वयर सोडटा चोय तेका गलू क्यूट या म्हणजे नटी बेबी हे नटी बेबी हे पुतूश आमी विंडो बीन मातशें बेगीन बंद कोता ह्या दिसांनी एका मस्किटो लागून डेंगू बीन ह्या दिसान चड जालो खंय न्हू सो हांवें पयर चयलोलें आनी आतां रिसंटली हे सायडीन भरपूर केस आहलो खंय सो ताका लागून आमी बाय 5 o'clock म्हळ्यार हांव विंडो बी सगळे बंद कोता हेका लागून आनी म्हणटा आमी न्हिता आसतना म्हणटा ते नेट लायताय इन केस केन्ना ओपन आहा जाल्यार कित्याक बाबा मागीर रोखडें येताय तेका छापताय न्हू आनी मागीर तो तांबडो जाता मागीर सामको ओके. सो वयता हांचे रांदपाक बेबी काम डावन रे
ओ बेबी मस्त बेबी मग मस्त बेबी तसं मस्ती जाता चेडो आता ओके सो माय मेट तुमकां काम काय फ्रेंड्साचे मुगेली कोडी शिजता आणि कांय घायलें ना तितून कित्याक सगळें वांटून घायलां ऑनियन टमॅटो ग्रीन चिली बीन आनी आतां बेश्टें तें घायलां दोल आनी एक बॉयल मध्ये नुस्तें घायलां शिजता आतां मातशें बरें करून सुगो दोगतें Yes, we're playing there. It's a minute guy. तो सगळं असं बाहेर पडत नाही ओके आमची हिरोईन गलू गलू गर्ल येस फ्रेंड्स आयज म्हाका चेडवाचो हिंग बसोन आहा बाल्कनी बसवता किचनाची खेळपा बॉल आनी ती हें घेवन लुकटू घेवन हांवें ती सुपाक घालो ती सकयल पळय आसतली अरे वॉट फोटोज डुईंग रे अरे 1 2 आता मामा दिता बॉल 3 मम्मा येस राजा मम्मा वर पुता अयो मम्मा नाना मम्मा नाना अरे मम्मा बेबी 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 फ्रेंड्स मुगेनू रांदून जालें गलू गेलें आयज करपा आसलो म्हाका सो तें बीन केलें आनी रायस दवरलो आनी कोडी बीन जाली आनी नुस्तें आहात न्हू तें फ्राय करपा तें म्हणटा मागीर जेवपा पयलीं कोतोलें आनी क्लिनींग बी केलें म्हगेलें सगळें थिंगा मातशें कावंटर मातशें पुसपा आसलेलो तो बी सगळें जालें म्हगेलें आनी आतां बाबा बरें खेळटा ताका लागून हांव चड अशें करून काम हें करपा आसना कित्याक तो बी बोर जाता न्हू मागीर आनी सगळे टायम त्या टी व्ही लायन दिवपा शकना आमी आनी तो टी व्ही बी चोवपा आसून ताका ते भशेन हें जावूं ना सो हांवूय ताका फोसकोना ना म्हूण लावपा वचना टी व्ही बीन चड खाली हांव आफ्टरनून तो मातशें कोत न्हिदता न्हू हाफ एन आवर तेन्ना हांव जेवता तेन्ना मातशें चोयता तितलें मागीर राती आनी मागीर टायम मेळना टायर्ड जाताय न्हू ताका लागून आनी एक पाटी आफ्टरनून न्हिदलो ना जाल्यार ना ताका लागून मागीर तशें करून जाता सो आतां तेजे बरें खेळटा तो खेळटा तशें करून ताका खेळपा जाय बॉल घेवन आनी कितें घेवन ओके आनी काल फेस्ता फेरयान आमी ताका टॉयज गेलो आतां ते खंय आहाय ते पासून मेळनाय म्हाका एक म्हणटा कॅट गेलोले ते हेजे बलून हे वयताय न्हू ते कितें म्हणटाय ताका बलून कितें तरी म्हणटाय तांकां ते वयताय तेजो बलून गॅसी बलून गेलोले ओके तो हाडलो न्हू मातशें कोत खेळटो आनी तो तेगे फेना लागलो आनी ठाक फुटलो वॉट हॅपन अशें आतां आपल्यागे गार्बेज ट्रक घेवन येयलो तो आतां अजय गलू येयले वॉट रे बेबी गार्बेज ट्रक ताका न्हू कितें मुगे फोन आहा चोय दुसरो हो म्हणटा आयफोन तितून वचना दुसरो सॅमसंगा फोन आहा तो हितून घालता आनी तो मागीर चलयता तो बंद कोता आनी मागीर ती गार्बेज अशी मुगेली आनी पयर एक गार्बेज म्हळ्यार तेणें फॅन आहलोलो हांवें हिंगा DIYचा फॅन घेयलोलो लायक लास्ट एप्रिला मेया कितें तरी तो काडला आनी थिंगा डस्टबिनाक घायला आनी कितू फाटी काडटा मुगेलो फोन बी काडटा थिंगा हितून उडयता डस्टबिना उडयता आनी हांव त्या दिसानू चॅक करपाक विसरलें आनी हांवें चोयलो ताका एक्चुली घायलो तो बट हांवें चिंतलो मागीर काडटो म्हूण मागीर हांव विसरोन तो गार्बेज दोन येयलें सो तो बरें फॅन गेलो आनी काल हांवें फेरयान फॅन गेलो मागीर एक बरें तो चार्ज करून दवरला धाकटो तसो घेयला ओके आनी मागीर म्हणटा येस वॉट जंपींग जंप जंप हॉप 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 जंप जंप जी ताका आतां फोन जाय तितून घालपाक जी ओके सो मागीर मेळटा तुमकां बाय कर बाय कर बाय शे हां बाय किशू दिल तेमकां ओके Later that same evening. Good evening friends, असे तुमकां मॉर्निंगसान आतां मेळटा आनी आफ्टरनून लंच बीन करून हांव मातशें वत न्हिदकाण उठली हे दोन उठलो न्ही चड टायम 1 hour न्हिदकाळ्ळें हांव आयज बरीशी बाबान मेळ्ळें आनी
तो हाडा कार घेवन आपल्याली आनी कारान चार्जींग ना चार्जर तो आतां म्हाका खबर ना तेगे का चार्जर खंय आहा तो म्हाका मेळना सोदता लास्ट वीकसान सोदता बट मेळना म्हाका चोवपा जाय आतां वॉट आं आनी आतां ताका काराकूय भितर वयर सरपाकूय शिकलो तो आनी तें हांवें क्लॉसान बसोता अशें करून हें ओपन कोता न्ही कितें बसोना आतां हें न्हू ओपन करूं पडटा गेलें चोय वॉट पुतूश डुईंग रे अरे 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 चेक What happened now? Huh? Hi, say hi. Kishi give. Kishi give. Kishi give मुझे. आवला कसं येतच. आणि आता 4 o'clock जालें हेंचे. त्याक म्हणटात मातशें येदोशें खेळटा आमी आतां मागीर सानमाला आनी मोपूय मारला आतां सद्या एक टायम आतां मागीर मारपा उरला आतां समजें सांजचें मारतलें लायक अरावंड 6 o'clock बी तेश कोन चोय ताका थंयसर मस्तीपण ती चेड्याली मस्तीपणा ओ आनी गालूचे भोंवता गालू दादा दादा कितें करपा ताका ओके आतां मागीर मेळटा म्हाका सोमतें Done? Huh? फ्रेंड्स हांवें न्हू मिशोसान थोडेशें सामान ऑर्डर केलोलें एक्चुली म्हणजे तें लास्ट वीक येवपा आसलेलें बट तें येवना आनी आयज येयलां आनी हांव दाखयता तुमकां कितें कितें ऑर्डर केलें हांवें ओके 4-5 सामान आहाय तें आय मीन पार्सल आहाय आनी बाबागेली फर्स्ट प्रायसान येयलोली तें ऑलरेडी अनबॉक्स केली आनी तें धुवपाकूय काडलें ताका हांवें टी शर्ट्स ऑर्डर केलोलीं आनी टी शर्ट्स आनी तेगे बॉटल ती दाखयता तुमकां ओके पयलीं दाखयता ही बॉटल तेगे ती उदक पिचोय ती प्लास्टीक बॉटल आहा न्हू सो ताका लागून हांवें चोय हेजी केल्या स्टिलाची फर्स्ट प्रायस ऑर्डर केलो ही ओके सो हिचो एक बॉटल ऑर्डर केली आनी एक केलो आहा ती आजून येयली ना कित्याक तेगे 2 आहाय न्हू एक घरा पिवपाची आनी एक भायर सरता आसतना सो ही तेगे भायर सरता आसता व्हरपाक आनी घरा पिवपा आहा ती येयली ना आजून सो म्हाका लायक जाली कित्याक हें आहा न्हू स्टेनलेस स्टील ते भितर आहा तें सो कांय टेंशन ना कित्याक प्लास्टीक आहा तें म्हाका सगळें उडोवपा जाय तेगेलें मोस्टली हांव प्लास्टीक ओली तेगे ती बॉटल्स आहाय त्यो आहाय हांव चमडे घेवन गेलो ओके आनी हें फर्स्ट पार्सल म्हगेलें मिशोंतलें तेसा तो म्हाका शेपत सांगून गेलोलो एकलो डिलिव्हरी आहा तो आनी म्हाका सांगलें कॅन्सल कर तुवें हांवें कर म्हूण सांगलेलें कॅन्सल कोत जालें आनी हांवें म्हज्यान आनी कितें म्हणपा आतां मागीर आयज परतून कॉल केलो म्हाका मातसो तुगे पार्सला मागीर तो दुसरो भरपा आसलेलो सो मागीर तो म्हणपा लागलो हांवें म्हणलें थंय म्हाका तो शेपत सांगता म्हूण सांगून मी तें काडलो म्हूण कामाचो कित्याक तेगे कंप्लेन्स येयले म्हणपा लागलो जाय ती ओके सो हांवें एक किचन टावल ऑर्डर केलाय रियुजेबल ते ओके म्हाका खबर ना कितको येता तें बट हांवें जायते चोयलो तेंचे रिल्स बीन सो हेचो कितकोन येता तें हांव मागीर यूज करून सांगतलें समतें हांवें 2 केलो येस बेबी 2 केलोलें आनी पोटोशाचेर रिमोट घेवन आहा टीव्हीचो हें भितर घालता तें समतें आनी हें बी सेम सो 2 हांवें ऑर्डर केलोलें आनी नायट ड्रेस ऑर्डर केलो हांवें तेजेर हांवें तुमकां सांगलां सवानाचेर रावलो म्हणून ती सेम म्हणजे म्हाका मिशोचेर मेळ्ळा मातशें लेस प्रायजाचेर ती सेम आहलो तें मॉडल बी आहा काय ना तें बी सेम आहलोलें ताका लागून हांवें मागीर एमेझॉन मिशोचेर चोया म्हणलें नॉर्मली हांव मिशोचेर अशें करून वस्तू कांय ऑर्डर करना हें हेजेर चोयलोलें सवानाचेर बट म्हाका खबर ना क्वॉलिटी आहा अशी बरी सॉफ्ट आहा मटिरियल ओके सो एक ऑर्डर केलो हांवें बट आतां तें म्हाका फिट जाता जाल्यार आवडना जायत बरी लार्ज ती ए बेबी मुगे बेबी तेंचे कितें केलें तेंचो सगलो पजामा तेजो हें एक चेड्यान कितें केलें तें दाखयता तुमकां हें तें
किचन हें करपाचें तें म्हाका मेळना अशें ओपन करूं आतां सो स्प्रे कितें तरी ऑर्डर केल्लो दिसता म्हाका ही किचन क्लीन करपाचें देवाचें मागीर जेवण करतलें हां येस सोय गॅस बीन पुसपा हें ओके हें एक ऑर्डर केलो हांवें हेजे 70-80 कितू तरी आहलेलें बॅग सगळें किचनाचें स्प्रे अशें म्हाका हें बीन पुसपा मेळटा ताका लागून जाली सगळें बरो हें बी नायट तेजी क्वॉलिटी पूण मातशें बरी घालचें पातळ आहा मातशें बट आसा आय नो 3 to 4 years जालां आसतलें तेन्ना म्हाका कोवीड जालो तेन्ना एक ऑर्डर केलो तें म्हाका तें लिंकू मेळना तेन्ना उगडास पासून म्हाका कित्याची ऑर्डर केलो ती बरी आहलो बरी नायट ड्रेसां सामकी अशें करून आहलोली पॅन्ट आनी हें आहलोलें ब्लावज अशें करून बट आतां म्हाका उगडास येना आनी हांव सोदतां तें बी म्हाका मेळनाय तें कित्याचें गेलो तें फ्लिपकार्टाचेर काय कित्याचेर तें हेजी मटिरियल तितून बीन लायक जालें ना अशें म्हाका मातशें पातळ आहा पिड्यार जावपाचें रोखडेंच या प्रायस तेचो अरावंड 500 बीन आसतलो ओके आनी बाबागेर तुमकां हाडून दाखयता सो फ्रेंड्स हेंचे हें टी शर्ट ऑर्डर केला ही न्हू सगळीं म्हाका लेस देन 150 आहा पळय एक सो 1-2-3 केलो ती सगळी लॉंग स्लीव्स आतां मातशें पावसा बऱ्या पडटाय न्हू ती तेका लागून लॉंग स्लीव्स केलें तेका 3 फर्स्ट ट्रायांतली आहा आनी एक जॅकेट म्हाका बरी दिसलेली बट कलर म्हाका अशें लायट येयलो तेजो बट ओके आहा तेका कित्याक तेगे आहा न्हू ती मातशें ल्हान जाता तेका आतां वेस्ट सायडान गेलो ती पापा येयली तेन्ना गेलो ती आतां शोल्डरान न्हू तो तेका मातशी व्हडली सायज केली तेका ती 3 जाली आनी एक क्यूटशी पॅन्ट केली तेका घालपाक 3 एक येलो कलर हें चड पसंद म्हाका क्यूट आहा ओके आनी कितें ऑर्डर केलो तें म्हाका मेळना सद्या इंग्लीश घेवन येयलो थिंगसान म्हाका वॉशींग मॅशीन मेळना गायलो ती येस ही आहलोलें आमगेलें शॉपिंग बाबालें आनी म्हागेलें ओके फ्रेंड्स तेणें कितें करून हेचो उडोवन दवरतो तो हांवें आतां अनबॉक्स केलो तोचो आनी असो तो चेडो दिस बॉय हॅलो हें कितें हां मस्ती आं हें सगळें